दिसपट्टी कोपेंग जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 13 तारीख 2024. जो आमचो बाप. स्तोत्र 103 आनी वोट 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोणवालायन वागयता, तसोच सर्वेस्पोर आपली भक्ती करतल्यांची दया दवरता. एके आवयचो मोग पळय आपल्याच्या भुरग्याची ती कुयदाद आनीक ताका वाडोवंक आदार जाता. आनीक बापायचो मोग म्हटल्यार तो आपलोचो वावरा वरवीं भुरग्यांक जेवण पुरतें करच्याक. आनीक हे दोनी भाशेंचे मोग एका भुरग्याक उंच व्हडते सुवातेर पावोवपाक एकदम गरजेचें. जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी जेजू क्रिस्ताची पळय ती दया, ताजी दोयाळपण, तें ह्या संवसारी खंयचे बापायकून व्हडतें जावन आसा. ताणें आमी ताका बापूय म्हणून उलोवमाता आनी ताचें खाली सारकें पिगोळटा जेन्ना आमी उलोवमाता. ताणें आपल्याचो आत्मो आमचे भितर दिल्लो आसा पळय, पुताचो आत्मो, जो आमी ताका बाप म्हणून उलोवमाता आनी आमी ताका म्हणटा आमचो बाप सर्गींचो, जो सर्गार आसा. आनीक आपल्याच्या भुरग्यांक पळय कितें गरज आसा पळय तें ताका सगळें बरें जाणा. हो आमचो बाव पळय स्टिवनाचे ताचो बापूय पळय संवसारांत जे आसलो पळय तो ताज्या पासत आर्गां दिता. आनीक ताज्या बापायन ताका जायतो मोग केलो. ताजो बापूय ताजी तारोण जाल्ली आनी तो देवाच्या वावरांत सारकोच मुखार आसलेलो. आनी ताणें ताच्या भुरग्यांक सगळ्या ल्हानपणींतल्यान ह्या आमच्या भावाक पासून बरे भाशेन वयर काडले, शिकोवण दिवन, आनी ते एका बरे सुवातेचेर पावले. आनीक जेन्ना आमी पळय नियाळ कोत्ता आनी जेन्ना आमी पळय तो नियाळ करीत जाल्यार कितें आमकां कळोन येता, देवान पळय इतलो मोग आपल्याचो पळय ह्या संवसारी बापायच्या काळजांनी घातला जाल्यार ताच्या काळजान कितलो काय मोग आसचो ना. आनी तुजे सगळे पळय जे हुस्के खोंती, तुजे सगळे पळय त्रास आसात पळय, ती भिरांत आसा पळय, तो तुका थिंगासोर सांबाळटा. आनी ताणें आमकां भासावणी दिल्ली आसा. इजायस पुस्तक 54:4 आनी वोट 17. तुजे आड घोडल्या कसल्याय हत्यारांक केन्नाच येस मेळचें ना. तुजेर आरोप करूंक निश्चिताल्यांक कोणेंय जोर आपलो ताळो उबारलो, तूं ताका ओगो कोत्तलो. सर्वेस्पोराच्या सेवकांक दायज जावन आसता. दोळ्याच्या नितीवणपणाचें हें जैत तुमकां दिता तो हांवच, उलयता तो सर्वेस्पोर. जोरी तो तुजो दुस्मान पळय एक व्हडती जोर कशी तुज्या विरुद्ध येता पळय, जाल्यार सर्वेस्पोर ताज्या आड उबो रावतलो, तुज्या सांगात तो उबो आसतलो. पळय हे संवसारी बापूय कितले वावर कोत्तात आनी जायतो कोश्टांचो वावर कोत्ता आपल्याच्या भुरग्यांक बरी शिकवण दिवच्याक. थोडे जाण पळय दिसवाडो तेंचो आसता आनी तांचो दिसवाडो पळय तो कितलो वतान आनीक कोश्टान आनीक व्हडतें वजें उबारून जायते फावटी आपल्याच्या भुरग्यांचे सगल्यो गरज्यो पुरो करूंक ते वावर कोत्तात. आनी जायते फावटी बापूय जाणा की आपल्याच्या भुरग्यांक ताणें तें पोसूंक जाय आनीक तांकां तांची कुयदाद घेवंक जाय. आनी जायते तो तितलेंय जाणा की जायते फावटी भुरगीं तें सजमोनान आनी ताका थँक्यूय म्हणनान. एक फावटी पळय जेजू क्रिस्त तेन्ना पळय सारको तो बापूय कसो पळय कुयदाद घेता त्या भाशेन जेन्ना तो प्रचार करतालो आनी ताणें पळयली पळय तांची जी पोरजां आसा पळय ती थिंगासोर आतां पोतून वयता आसतना खांसेर जाल्या, तांकां कोणें खावंक जेवंक कांय ना म्हणून. आनी ताणें थंयसर व्हडती एक मिलाक केली. 5,000 वयर लोकांक ते 5 उणे आनीक 2 मासल्यो घेवन सगल्यांक ताणें भरयले. आनी इतलो पळय मोगाचो पळय सर्वेस्पोर जो आसा पळय तो सगल्यो तुज्यो ज्यो गरजो आसा त्यो पुरो करच्यो ना काय. तो जनवारांक आनी सुकण्यांक तर बरयता जाल्यार तो तुका बरयचो ना काय. आनी ह्या बापायचो मोग पळय ताच्या काळजान आसलो पळय जेजूचो, त्या पासत ताणें पळय तो काल्वरी दोंगराचेर तो खुरीस उबारलो. आनीक सगलें पळय जें तुजें जे कोश्ट आसले पळय, तुका पळय जें फारीकपण दिवंक जाय पळय, तें सगलें फारीकपण ताणें आपल्याचेर आनीक ओडून घेतलें. गांवच्या भुरग्यांनो, ताणेंच तुका सुटका दिल्या, शांती दिल्या आनीक आनंद दिल्लो आसा. नियाळ कोट. जेफनाया 3:17. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजें सोवें आसा. पदवेदार तारोक तो
तुजे खातीर तो खुशालकायेन मुरगोडटलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी कोत्तलो. आमेन. सकाळचें वाचप एजराचें पुस्तक अवेसवर 6, 7 आनी 8 आनी सांजचें वाचप जुवांचें शुभ वर्तमान अवेसवर 21. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.